सौम्य श्लोकांनो देवाक वाखाणात सर्वय पोरसानो या विघ्ना वाडात ओचोल मोगाची ताची तिरखोशी दयाळ आमचो देव सासणांक विस्वाशी. आयज आमी मागणें करुया जोसेफ कायतान फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेच परी मायकल रापोसो हाच्या आत्म्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बायदेवून सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती कर म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. बापा, सोड देण्याच्या दातारा आमच्या करण्या आनी पुण्या वरवीं तुका मानता तसलीं जावंक आमकां तांक ना. देखून आमचीं पातकां पडनासतना तुज्या पुताचे आवयच्या मागण्यांन आनी पुण्याच्या धर्मान आमचें तारण कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. लोकगंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. इस्रायेलाच्या पुतां धुवांचो सगळो जमो पयल्या म्हयन्यान सिनाच्या अरण्यांत पावलो. लोकान कादेशान बिराड केलें. थंय मिरियम मेली आनी थंयच तिका पुरली. परजेक पियोंक उदक नासलें आनी सगळीं मोइसेसाचेर आनी आरोनाचेर कोलपली. परजेन मोइसेसाचे निशेध मारून म्हळें, सर्वेस्परा मुखार आमची भाव भयण मेलीं तशीं आमी मेल्याव जाल्यार अदीक बरें आसलें. सर्वेस्पराचे परजेक ह्या अरण्यांत तुवें कित्याक म्हूण हाडली? आमी आनी आमचे इंड हांगा मरूंक वचूंक? इजिप्तांतलीं तुवें आमकां कित्याक म्हूण भायर काडलीं? ह्या पाड जाग्यार हाडूंक ही जमीन कसलोच दांडो ओपूंक उपकारो ना. हांगा अंजिरां जायनात, दाखो पिकोनात आनी दाळमां मेळोनात. त्या भायर पियोंक म्हळ्यार इतलें उदक पर्यान ना. परचेक सोडून मोइसेस आनी आरोन जमातीच्या तोंबून गेले. ते जमनीर साश्टांगी पडले आनी सर्वेस्पराचें वैभव तांकां दिश्टी पडलें. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन सांगलें, दांडो घे आनी तूं आनी तुजो भाव सगळे परचेक एकठांय करात. तांच्या दोळ्या मुखार ह्या खडपाक आज्ञा घाल आनी खडप तुका उदक दितलें. तूं ह्या खडपांतलें तांकां उदक व्हांवोशें करतलोय
आनी पोरचेक आनी तांच्या इडांक पियोंक दितलोय. सर्वेस्परान सांगलेले प्रमाणे मोइसेसान तांचे उजीत दांडो घेतलो. उपरांत मोइसेसान आनी आरोनान पोरचेक खोडपा मुखार आपोवन म्हळें, फितूर मनशानो आयकात, ह्या खोडपांतलें तुमकां उदक भायर सरोशें करूं. आनी मोइसेसान आपलो हात उबारलो आनी 2 पावटी तो दांडो खोडपाचेर मारलो. तेन्ना घोसघोशीत उदक व्हांवलें आनी पोरसां पियेलीं आनी हिंडाकूय पियोंक मेळ्ळें. तेन्ना सर्वेस्परान मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हळें, इस्रायेलाच्या पुतांदुवा मुखार म्हजी पवित्रताय पडसाळूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तुमी म्हजेर विस्वास ठेवलो ना देखून तांकां हांव दिवंक वेतां त्या देसान तुमी पोरचेक भितर काडचे नात. मेरीबाची मुणगे फितुरेचें उदकां हांगा इस्रायेलाच्या पुतांदुवांनी सर्वेस्परा कडेन झगडें मांडलें आनी ताणें आपली पवित्रताय परगट केली. देवाचें उतर हें, साबाब, ताचो ताळो आयच्या दिसा चिंतान आयकात, काळजान दवरात. आनी एक पावट, ताचो ताळो आयच्या दिसा चिंतान आयकात, काळजान दवरात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया, तो तीर करप आमचें थारोवप, ताका वखाणुया. साबाब, ताचो ताळो आयच्या दिसा चिंतान आयकात, काळजान दवरात. सोडपट पडयात ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरसां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. साबाब, ताचो ताळो आयच्या दिसा चिंतान आयकात, काळजान दवरात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमखोणाचे दारवोंटे तिचेर सोयत व्हरचे ना. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फिलिपाचे सेसारियाच्या प्रांतान येतोच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक कोणसो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नानदातार सुवांव, कोण एलिजा, दुसरी जेरेमाया वा प्रोवेद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमो पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हळें, सिमो जोनाच्या पुता, तूं सुभागे, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमखोणाचे दारवोंटे तिचेर जोईत व्हरचे नात. हांव तुका स्वर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारान बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलेलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावं शिसांक खोर आज्ञा दिली. तेन्ना तान जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पोश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो, जाणट्यांच्या, परमयाज्ञिकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतलें जायतें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा आपणाक देव पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें ना. पूण ताणें वळोन पेद्रूक सांगलें, चल सयताना, फाटीं सरून वच. म्हजे वाटेर आडखोलीचो फातर तूं, कित्याक तुजीं येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो,
ओरोण्यांत आसतना देव आपले पोरचेक खोडपांतलें उदक काडून दिता. एकाच उतरान देव आमचे गरजेन पावता, सदांच पावता. दुसरे वाटेन आमी पळयता मोइसेस 2 पावटी खोडपाचेर दांडो मारता. हे पोरी देवाचेर पूर्ण विस्वास ना म्हूण दाखयता. हें देवाक मानना. आमी देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय, सदांच पूर्ण विस्वास दवरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी एके वाटेन पळयता सिमोन पेद्रू जेसूक म्हणटा, तूं जेसू जिव्या देवाचो पूत. आनी जेसू ताका आपले पवित्र सभेचो मुखेली करता. आनी मागीर दुसरे वाटेन आमी पळयता जेन्ना जेसू आपलें कोश्ट मरण उगडापें कोत्ता तेन्ना पेद्रू येता आनी म्हणटा, केन्नाच ना, तुका केन्नाच हें घडचें ना. आनी जेसू म्हणटा ताका, पेद्रू चल सयताना फाटीं सरून वच, म्हजे वाटेर आडखळी हाडिनाका. तुजीं येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवाचे येवजणेक उक्तीं रावूंक जाय. जायते फावटी आमी मनशाच्यो येवजण्यो करता, देवाच्या येवजण्यांक आमी उक्तीं रावना. त्या पासत कृपा मागुया आयज सदांच आमी देवाचे येवजणेक उक्तीं रावूंक देवाची घोटाय आनी उजवाड मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता. प्रेतोमेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसून जावनी देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां ओपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचतांव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल चलना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कुडकेन वाडत वेतांव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतांव. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवितपणाची सोड तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून इंदेनी पवित कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरार. बावटाचो गूट परगटुया. सोम्या जेसू तुजें मरण आमी समोर रोमतांव. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटांव. तुज्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतांव. तुज्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतांव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन सुसे तिच्या पोती सांगता, बागेवोन दोन दुता आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीर येवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शानोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरंदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आश येतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांवक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें राजकुमाराच्या लग्नाचें राजकुमाराच्या लग्नाचें सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें राजकुमाराच्या लग्नाचें राजकुमाराच्या लग्नाचें अंगवस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणांक सगलीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी अंगवस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणांक सगलीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी सर पदवीदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तुजो येनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्या सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सर्पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुज्या हातान चिपळान मोसो तुंच मोसो आसरो जिणेक मोजे तुजे विणे ना शांती ना बोलवासो पातकी रोचणेक तुमचो लोयताय तुंच मोसो रासा कुरपा काकूत उपोट वांटाय देवीक जिवितान बोलताय जेसू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो मोगाळ बाबणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन.